खूब वायट दिसता कित्याक आज जे हांगा आंदोलन करपाक लोक आयल्या तांणी कोविडा वेळा लोकांची खूब सेवा केल्ली आनी ते बी अशे जे रेग्युलर पेशंट न्ही IPHBचे पेशंटांक जांकां केन्ना केन्नाय तांचो स्वताचो परिवार सुद्दां तांकां कॅर करपाक फुडें सरना असल्या लोकांक ह्या लोकांनी तांची सेवा केली कोविडा वेळा 9 वर्सां ताणें काम केलें कॉन्ट्रॅक्टाचेर आनी आतां कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू करपाचें सोड तांकां नोकरे वयल्यान काडूनच उडयल्लें आसा आनी नवे तर हो सामको एक व्हडलो अन्याय जाल्लो आसा आनी आमी तांकां फूल आमचो सपोर्ट दिल्लो आसा आनी हांव एकूच पॉयंट सांगूंक सोदतां जशें हांवें आतां म्हणिल्लें 1 म्हयनो जालो पंजाबान आम आदमी पार्टीचो सरकार घडलो गोंयान भारतीय जनता पार्टीचो सरकार घडलो ह्या दोनूय सरकारां मदीं फरक आज हांगा दिसता 1 म्हयनो जालो गोंयान आंदोलनां सुरू जालीं कॉन्ट्रॅक्ट वर्करांची लोकांक कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू करप ना किंवा तांची सॅलरी सारकी मेळप ना किंवा हांच्या भशेन तांकां नोकरेंच्यानूच काडून उडयले आंदोलन आतां आझाद मैदानाचेर सुरू जाली पंजाबाक आम आदमी पार्टीच्या सरकारान कसलेंच आंदोलन जाल्या शिवाय खंयच्याच कॉन्ट्रॅक्ट वर्करांक कसलोच मेमोरेंडम सुद्दां दिल्या शिवाय थंयच्या सरकारान आपूण जावन सांगलां की 35,000 कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स जे पंजाब सरकारान आज आसा ते सगळे रेग्युलरायज करतले हे कित्याक जाता हें आमी चिंतूंक जाय आम आदमी पार्टीच्या सरकाराक लोकांची सेवा करूंक जाय आनी लोकांची सेवा करतले जाल्यार कामगार जाय आसता लोक जाय आसता स्टाफ जाय आसता भारतीय जनता पार्टीक लोकांचें कांयच काम करपाचें ना म्हणून तांकां स्टाफ नाका स्टाफ सॅलरीचेर तांकां तितलो भ्रश्टाचार करूंक मेळना तांकां व्हडले व्हडले कोट्यांनी रुपयाचे प्रोजेक्ट करूंक जाय तातूंतल्यान तांकां कमिशन मेळटा तातूंतल्यान तांकां भ्रश्टाचार करपाक मेळटा तर हो फरक भारतीय जनता पार्टीचो सरकार गोंयचो आनी पंजाबाचो सरकार दिल्लीचो पण आता तुम्ही फाल्याच्यान कितें कोर्स ऑफ एक्शन कितें दवरतले आमचो कोर्स ऑफ एक्शन 7 दिसाचे गव्हर्मेंटाक टायम दितले आनी हांगा आमी आमरण उपोशण करतले ओके आनी लिगल कितें करपाचें आसा तें लिगली करतले हें प्रोसिजर कारण अजूनय म्हाका दिसता ह्या सरकाराक हो सरकार कितें कायदे करता पळय ते म्हाका दिसता विश्वजिताक खबर नासतलें वॉट इज फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट म्हटलें कितें हें म्हाका दिसता खबर ना अशें दिसता म्हाका तेणी मातशें नवो कोड वाचचो नवो एम्प्लॉयमेंट एक्ट आसा पळय तो मातसो वाचचो ह्या सरकारान पब्लीश केल्लो आसा केंद्र सरकारान नवो कोड गॅजेटान येयल्लो आसा तातूंत फिक्स्ड टर्म म्हटल्यार कितें मातशें प्रमोद सावंत साहेबान आमचे चीफ मिनिस्टर आनी हेल्थ मिनिस्टरान तें मातशें वाचचें आनी करप्शन मातशें कमी करचें आनी करप्शन जर जातलें करप्शन जाल्यार हे फावटी पुती गांवकार आसा प्रत्येक डिपार्टमेंटाचेर वॉच आसतलो आमी आमची टीम डेव्हलप करतले आनी ज्या डिपार्टमेंट आमचे कडेन 2 टायगर MLA आसा गोंयांत आनी प्रत्येक प्रोजेक्टाचेर RTI आनी हें जें कितें करपाचें आमचो शिवाजी दिल्लीक बसलेलो आसा आमी मावळे हांगा काम करता